सादर करपाक आमी तांकां संदी दिताले। त्याच प्रमाणे 70चे जे आमचे जुने जे आमची लोककला आसात ती खंय ना खंय तरी हांगासर विसरत गेल्ली वयता आनी ताका लागून तेची जतनाय करपा खातीर लक्ष्मी हळवळकर सारकी अशी जाणटेली ती सुद्धा हांगासर ह्या कार्यक्रमाक सहभाग जावपाची आसा। त्याच प्रमाणे ह्या कार्यक्रम आसा हो 25 आनी 26 आसल्या कारणान ह्या कार्यक्रमाक आमचो जो मेन कार्यक्रमाक जो अध्यक्ष आसा श्री माननीय श्री विश्वजीत राणे हो ह्या कार्यक्रमाचो अध्यक्ष आसतलो। त्याच प्रमाणे माननीय श्री गोविंद गावडे जो क्रीडा आनी आमचो कला आनी सांस्कृतीक मंत्री आसा तो हे जो आमचो प्रमुख पावणे आसतलो। त्याच प्रमाणे सगूण वेळीप जे कला आनी संचालनाचे जे हे आसात ते संचालन आसा त्या प्रमाणे आमचे सेजीन शेख जे आमची वालपय म्युनिसिपल कावन्सील तेची ती हांगासर चेअरपर्सन आसा अशें आमकां हांगासर पयल्या दिसाचे प्रमुख पावणे आसतले। त्याच प्रमाणे आमकां दुसऱ्या दिसाचे श्री कालिदास घाटवळ तशेंच किशोर नायक गांवकर जे आमचे गोवन वार्ता लायव्हचे जे संपादक आसा ते आमकां दुसऱ्या दिसा आमकां वतले। त्याच प्रमाणे आमी हांगासर ह्या खिणाचेर म्हणजे आमी 2 दिसांक आमी 4 जाणांचो आमी सत्कार करपाचे आसा। जे 2 कलाकार आसात जे आमचे रणमाले जे आसात लोक कलाकार त्यांचो आमी हांगासर सत्कार करपाचे आसा। जो लोककला आमचे महोत्सव आसा ह्या वेळाचेर आमी 4 जाणांचो आमी सत्कार करपाचे आसा। तेतून आमचे 2 लोक कलाकार आसात सातू माजीक झरमे हांगासरले तेजे आमी तो रणमाले कलाकार आसा तेजो आमी सत्कार करपाचो आसा। त्याच प्रमाणे सूर्यकांत गांवकर हो सालेली 70 हांगासरलो जो रणमाल्या भितर भाग घेवपी तेजो बी आमी सत्कार करपाचो आसा। त्याच प्रमाणे जी पौर्णिमा केरकर आसा जी लोककला अभ्यासक आसा आणि तिने कितलीशीच साहित्यीक ह्या अभ्यासाचे लोककलेचे तेंच्यांनी बरयल्ले आसा हेंचो बी आमी ह्या खणाचेर आमी सत्कार करपाचो आसा। त्याच बरोबर विठ्ठल पारवडकर ज्यांनी नाट्य क्षेत्रांत आणि बाकीच्या साहित्यीक हेतून खुबशी तेंची पुस्तकां बरयल्ली आसात आणि ताका लागून तेंचो बी आमी ह्या हेजेर आमी सत्कार करपाचो आसा। कार्यक्रम बुधवारा 25 जानेवारी 2023 सांचे 6 वरांचेर सुरू जातलो पयल्या दिसा। तशेंच दुसऱ्या दिसा बी तशेंच 26 जानेवारी 2023 सांचे 6 वरांचेर दुसऱ्या दिसाचो कार्यक्रम जातलो। त्याच प्रमाणे दुसऱ्या दिसा सुरवातीकूच ह्या लोककलेचेर एक चर्चा सत्र जातलें आणि तेतून भाग घेवपी झिलू गांवकर आणि पौर्णिमा केरकर असे दिग्गज अशे हेतून भाग घेवपी आसात। नमस्कार। लोकोत्सव 2022-23 25 आणि 26 जानेवारी 2023 शेनवार आणि बुधवार आणि ब्रेस्तार या 2 दिसा मातोड्या श्री शांतादुर्गा कला मंडपात जावपाचो आसा। आणि हे जशें गौरीश गांवसान जशें सांगले तशे लोक जी कला आसा आमची लोक पारंपारीक जे दायज आसा ते आमी दायज सादर करपाचो हांगा यत्न करतले। वेगवेगळे ज्यो संस्था आसा तांकां आपयल्ली आसा। खास करून मुद्दाम सांगपाचें म्हटल्यार ह्या लोकोत्सवान एक श्री देव भैरव जोगेश्वरी फुगडी मंडळ भैरववाडी कुडाळ ही ह्या लोकोत्सवान भाग घेता आणि ह्या भाग घेवपाचो मुख्य उद्देश म्हणजे तांकां हाडपाचो आमचें कारण आसा की जेणे करून तेंचे जे कला आसा ती आमच्या लोकांनी पळोवची आणि सादर करची आणि ती शिकची जेणे करून मुद्दाम तांकां आपयल्ली आसा। आणि ह्या कार्यक्रमाक आमकां जे आमचे नेहरू युवक केंद्राचे श्री कालिदास घाटवळ आसतले त्या कार्यक्रमाक उपस्थित आसतले। तशेंच आनीक ढवळी मांड ही जी लक्ष्मी हरवळकर आणि तेजी साथी कलाकार आहा ती सादर करतले। त्याच बरोबर ह्या रणमले जावं हेर जी कला आसा ती ह्या महोत्सवान सादर करपाची लोकांक पळोवपाची एक संद मेळटली आणि असो एक उत्सव असो 2 दिसांचो रणमाले महोत्सवाचो आसा लोकोत्सवाचो आसा। सो हांव सगळ्या लोकां कडेन मागतां ज्या गोंयच्या तशेंच आमच्या सत्तरीच्या हे 2 दीस चलपी आहा ते लोकोत्सवान येवन तेंच्यांनी आवर्जून उपस्थित लावची आणि हे लोककला जी आसा तेजो आस्वाद घेवचो। नमस्कार येवकार आमी हो जो आता कार्यक्रम आसा तो श्री शांतादुर्गा कला मंच मासोड्डे आणि नेहरू युवा केंद्र पणजी तशेंच कला आणि सांस्कृतिक संचालन पणजी गोंया सरकार आणि सम्राट क्लब वाळपयच्या संयुक्त उद्यमान हो प्रोग्राम आमी घडयता लोककला महोत्सव 2022 आणि 23।
आणि सम्राट क्लबाचे सांगपाचें म्हणजे आमी हो क्लब आसा तो डेडिकेटेड टू आर्ट अँड कल्चर आणि आमकां सदांच दिसता की लोकल कला आहा ताका प्रोत्साहन दिवचें त्या दृश्टीन ह्या कार्यक्रमाचे आमी हांगा हे केल्ले आसा हय भाग घेतला आणि तो कार्यक्रम घडोवन हाडला बाकी माहिती आमची दिल्ली आसा दोनी हाका